तालिगांव जो डेवलपमेंट रस्ते दोन वर्षा जाली रस्ते आहा थंय आहा तालिगांवचे डेवलपमेंट जाला फकत व्हडली बिल्डींग आहा ती म्हणून शेतां पुराय बिल्डींग मार शेतां पुराय बिल्डींग मार हे रस्त्याचे कोणाक पडलेले ना आनी एक म्हणल्यार डेवलपमेंट तालिगांव लोक पळयता फकत इगोजे कडलो रस्तो तो आदर्शा कडेन थिंगा सो ते सारके क्लीन दवरता थिंगा कांय पडोंक जायना पूण भितरले एकान एक रस्तो ये भाशेन एका रस्त्याक दामोर तरी आसा कांय ना तेंकडे शेतां पुरोवपाक पयशे आसा पूण हे रस्तो करपाक तेंकडे पयशे ना पया रस्त्याची हालत दोन वर्सां मायज जालें सुवेज वर्क जातले जातले म्हणून अशेंच दवरलें आमकां सरपंचाक विचारल्यार सरपंच सांगता पयशे कोण दितलो आपणाचो पांय पूण शेतां शेतां पुरोवपाक हेजो पांय दिता पयशे